जावन आसा 15 December, Sunday 2024, and we are at the fag end of this year getting over 24 on. With a heavy heart, I have to say that I was being arrested today at around 12:15. The Margaon police स्टेशनातले जीप घेऊन कॉप्स म्हज्या दारांत आयले and I was doing Christmas decoration with my daughter and my maid. आम्ही डेको लायतालीं आनी पळोवपाक गेल्यार एक लेडी ऑफिसर आनी 3 पुलीस विथ पुलीस वॅन घेवन आयले एंड आय कन्फ्रंटेड हांवें विचारलें बरे भाशेन कितें जालां वॉट इज द इशू ही केम डायरेक्टली एंड टोल्ड मी दॅट अरेस्ट वॉरंट आसा तुजेर नॉन अवेलेबल अरेस्ट वॉरंट प्रतिमा तुजेर इशू केल्लो आसा एंड यू हॅव टू कम टुडे नाव with us to the Margaon town police. So I said, who has given these orders? They told me, PI, police inspector Tulsidas Naikan, आमच्या PI सांगला की तुका घेऊन यो म्हणून. In fact, काल दिल्ले order. So I म्हणले regarding what? Now let me tell you all again. This matter is of somewhere 7 years back when I was the Mahila Congress president of Goa. महिला काँग्रेसीचे अध्यक्ष आशिल्ले हांव आनी आज सुमार 100 बायलांक घेवन हांवें एज्युकेशन केल्लें ओल्ड मार्केट सकल बाजारा साकून वतानी साधना कॉम्प्लेक्स आसा थंय आमी पेट्रोल खूब म्हारग जाल्लें आनी हांव इतलेंच म्हणिल्लें की मोदी म्हणटा की अच्छे दिन आएंगे आनी पेट्रोल इतलें म्हारग जाल्लें 100 रुपयाचे वयर जाल्लें आनी कॉमन मॅनाच्या पोटाक चिमटो लागलेलो सो म्हाका खूब बायलांनी आनी युथांनी सांगलें मॅडम हाजेर कितें कर तूं सगळ्या इश्यूचेर काडटा आमच्या खातीर काड कित्याक आमकां पयलें जॉब ना आमी गाडयो बायक आमी भाड्यान हे लोनान काडिल्ली आसा बायक घेतिल्लो आसा स्टुडंट्स सांगपाक लागलीं सो आय सेड ओके आय डू एज्युकेशन एंड प्रोटेस्ट एंड इट्स नॉट दॅट ओनली प्रतिमा हॅड गॉन फॉर दॅट प्रोटेस्ट along with Pratima Coutinho, there were hundreds of ladies, and we only chanted one statement saying that Ram Nam Satya. Why? Because I हे केल्लें मिसण घेतिल्ली एक दिवो पटारी जाली ती दिवो घातिल्ली ताजेर वायट लुगत घातिल्लें 4 हार उडयल्ले आनी वी ऑल लेडीज कॅरीड इट एकलें मिसण प्रतिमा उबारपाक आले यू कॅन गो ऑन यूट्यूब एंड सी ऑन एनी चॅनल इट वॉज शोन that we were and we went on chanting Ram Nam Satya hai Ram Nam Satya. Now I don't think I have heard sentiments of any religion in this. Any religion on the contrary I feel I hailed Lord Rama. Ram Nam Satya म्हणल्यार रामाचे नाव सदांच खरें the truth. But I don't know what type of targeting this was and then म्हजे रोखडी केस घातली म्हजेर FIR लॉन्च केली सरकारान BJP सरकारान आणि that matter was going on. Now every time law in the court of judicial magistrate first class Margaon I have hired a lawyer and I don't know what is happening. I'm not going to talk because after all they are coming from my fraternity. I also belong to law family. So एक advocate म्हाका येवन मला 2-3 हियरिंगां न करपा ना प्रतिमा म्हणपालो हे मातशी पॉलिटिकल जाताली मातशें आमकां कशी लावल्या बरें जाल्यार आमकां टार्गेट जाता म्हणजे फायन रोखडोच हांवें दुसरो लॉयर काडलो आनी 2 मॅटर हांवें अटेंड केल्यो 22 तारखेर हांव बरें ना जालें म्हाका बॅक बोनाचो प्रॉब्लेम जालो आय हॅव टू गो फॉर फिजिओथेरपी म्हणून हांव वचूं ना एंड लॉयर सेड ही इज अटेंडिंग द मॅटर बट टू माय बॅड लक द एडवोकेट डिडंट गो फायन 25th ऑर्डर काडल्या म्हाका नोटीस धाडल्या फ्रॉम द कोर्ट 25th नोव्हेंबर नाव टुडे वी आर ऑन द 15 December आतां इतले दीस पुलीस घेवन आशिल्ले ही नोटीस म्हज्या दारान कित्याक घेवन येवना हांवें जेन्ना पुलिसांक विचारलें बा डेली जो आसा ताका विचारलें बाबा तुमी घेवन आयिल्ले मॅडम कोण तरी घेवन आयलो म्हणून रिपोर्ट आयला आणि तुम्ही घरा कडेन आशिल्ले लॉक आशिल्ले म्हणून तो परतून आयलो सो आय सेड इज दीस नॉट अ लूपहोल इज दीस नॉट अ मिस्टेक ऑफ द पुलीस दे शूड हॅव कॉल्ड मी आय वूड हॅव कम डायरेक्टली प्रतिमा रावता 5 मिनटाची वाटेर नाविनी और यू कुड हॅव सेंड मी यू हॅव सर्व मी अगेन द नोटीस और म्हज्या दारार मारून वचा दॅट यू हॅव बीन वॉन्टेड यू हॅव टू कम एंड अटेंड म्हणून कम इन द कोर्ट इन द पुलीस स्टेशन म्हणून आतां फाल्यां प्रोड्यूस करपाचें आसलें अडेजान आतां फाल्यां 16th प्रोड्यूस करपा जाय आनी पुलीस आयज म्हज्या दारान बारांक येता आनी म्हाका व्हरता हो कसलो न्याय म्हळ्यार आय न्यू दॅट म्हाका खंय तरी इतल्यो केसीस जातल्यो आसा आय थिंक नाव इट्स क्रॉसींग मोर दॅन 20 केसीस एवरी सेकंड देर आर क्रॉसीस सेम फ्रेंसीस झेराक लागून केस आनी कसले म्हापसा कोणाक लागून केस आनी कोणाक हेल्प केलें म्हणून जस्टिसाक लागून केस आसा पूण दीस वॉज लायक अ अरेस्ट वीच वॉज आय हॅड टू कॉल माय हजबंड सावियो कुटिनो फोन मारलो ही सेड आय मीन मारगांव आय मेड द पुलीस वेट सावियो कुटिनो केम ही टोल्ड ओके फायन नॉन अवेलेबल अरेस्ट वॉरंट बाबा आयतारा कित्याक रे काल येवपाक जातालें मला वयल्यान काल आशिल्लें मॅडम नाशिल्ली आय वॉज इन म्हापसा बिकॉज ऑफ द मायनर इशू तो मायनर भुरग्याक मारला म्हणून हांव थंय आशिल्लें सो कॉप्स मस्ट हॅव कम इन आफ्टर 5 दे कॅनॉट अरेस्ट सो आफ्टर 5 दे वर नॉट देर दे केम आय थिंक 2 times आनी आयज पळय कितलें सिस्टमॅटीक केलां दनपारां 12 ते आयल्या आनी मागीर सावियो आयलो म्हजो घरकार आयलो आनी ही सेड वॉट इज दीस इज वॉट आय सेड सी इफ आय वॉन्टेड आय कुड हॅव हीड I could have ran. I saw you all from the balcony. But I am a law-abiding citizen.
And when I have not done anything wrong, I have not committed any crime, I am not scared. I am ready to cooperate with you all. Otherwise, tomorrow 2:30, no, before 2:30 I have to be produced. I will come order देता हूँ. कित्याक today माझ्या गॉडफादराच्या चल्याचो काजार आसा. आयज बीग फुटान I am raising the toast and still I am here now. 5 o'clock I am here. This is harassment, and they came with the planning to arrest me today. I would not like to disclose the name, but one of the police told me, we are planning केल्लें आसा, तुका आयतारा बेल जावपाना तुजी, कोण मेळपाना, तुका हाडप दवरप, पुलीस स्टेशनात आयज करप, अरेस्ट करप आनी फाल्यां मागीर तुका प्रोड्यूस करप. बट टू टेल यू द फॅक्ट, नो, वेन दे से वेन जीजस इज विथ यू, नो इविल कॅन हार्म यू. सो दीस इज द थिंग. म्हाका जेजू आनी सायडीन मागीर कितें पावली, म्हाज्या घरकारान रोखडोच फोन मारलो एडवोकेट प्रितम मोरायस जो एडवोकेट आसा ताका फोन मारलो. ताणें रोखडें आपलें कितें करपाचें तें केलें. ज्युनियर लिओन आल्मेडा एडवोकेट आयलो. मागीर करता म्हणल्यार 4 वरां हांगाच गेलीं. I was sitting at the police station. I said I cooperated with them, and then my bail is finally done now. I surety भरपाक जाय 10,000ची फाल्यां कोर्टात वचून, आनी एक surety एक मनशाक व्हरपाक जाय विथ आधार कार्ड एंड फोटोज. आतां म्हाका कमिंग टू द पॉयंट, वॉट इज दीस, वॉट क्रायम आय कमिटेड? रामनाम सत्य, हाव आय कमिटेड? अरे रिजनल प्लॅनाच्या टायमार व्हडलें एज्युकेशन केल्लें आझाद मैदानाचेर, तेन्ना दिगंबर कामत वॉज द CM. ही अलॉंग विथ सो मेनी MLAs and ministers, you can go and see on the YouTube. ही आमचे क्रिस्तांव धर्माचे काशांव केल्ले काडयले. रेस्ट इन पीस. फादर बिस्मार्क वॉज, यू रिमेंबर फादर बिस्मार्क वॉज देर, आनी ते आमी इतकें व्हडलें एज्युकेशन केल्लें. तेन्ना आमी केन्ना म्हणूं ना की आमचें रिलीजन हट जाल्या. वॉट इज काशांव? सेम थिंग लायक रामनाम सत्य, बट रामनाम सत्य इज हेलिंग, बट युअर काशांव व्हेल्ले आनी काशांवचे ते गेंट ऑन चांटिंग रेस्ट इन पीस आनी रिजनल प्लॅन हें तें इतलें तेणी केल्लें. बट सॉफ्ट टार्गेटींग जाल्लें आसा. म्हाका एक करून आयला, म्हाका विचारपाक जाय, दिगंबर कामत 35,000 crore स्कॅमात तूं आसा. ह्याच BJPन पर्रीकरान तुजें काडिल्लें सगळें आनी सांगिल्लें तुका भितर घालून दवरतलो म्हणून. आयज तूं BJPत गेला, तूं वॉशिंग मशिनात क्लीन जाला, पूण आयज ताका कित्याक अरेस्ट ना? प्रतिमा कित्याक अरेस्ट? बिकॉज आय एम फायटींग फॉर गोवा एंड गोवन्स. आनी वायट म्हणटा दिसता हें हो तुळशीदास तो आसा, तो तुळशीदासाचेर इतल्यो कंप्लेनी आसा PIचेर. हांव तोंड घेवन सांगता, ऑलवेज आय कॉपरेटेड विथ हिम. बट वेन आय केम टू नो दॅट ही हॅज टोल्ड दॅट अरेस्ट इज, ताका हाडपाकूच जाय. He has to be arrested today. This was done with a malified intention. Tulsidas Bab has been got 2 times transferred. 2 फाटी ताका गव्हर्मेंटान होम मिनिस्टरांतल्यान ताका ट्रान्सफर आयिल्लें आसा, पूण 2 खेपे ताका दवरिल्लो आसा. एंड वी नो हूज इज गॉडफादर फ्रॉम मारगांव. आय थिंक ही शूड रिस्पेक्टफुली गो एंड लेट द अदर पर्सन कम. आनी हें जें टार्गेटींग करता तें सांगपाक सोदता, माय फायट वील कंटिन्यू फॉर गोवा एंड गोवन्स. Nobody can suppress me. I am a fighter. See, I was arrested by God's blessing आशिल्ली आनी म्हाका बेल मेळ्ळी. Otherwise also I would have not mind, because this is not my personal matter. This is a fight for Goa and Goans. Just because price rise high जाल्ली म्हणून हांवें रेस केल्लो आनी म्हजी आवाज जो आसा पळय रीच स्टॉप जावपाना. आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय एक्टिविस्ट. टुडे यू कॅन सी माय फ्रेंड. पयलो म्हणटा तो आमचो एंटनी बाब आयलो. एंटनी वॉज हियर. सेकंड म्हणटा तो मारियन बाब ओल्ड गोवा साकून पावलो. शंकर मुर्मुगो साकून पावलो. सांड आंद्रे साकून म्हाजो रामा काणकोणकर हांगा पावलो. तशेंच बाय एना आतां आसतलें हांगा. शी इज कमींग फ्रॉम ओल्ड गोवा. बसीन येता तें. सो आय एम व्हेरी थँकफूल एंड आय वॉन्ट टू टेल दीस युनिटी वॉट वी हॅव नो, दीस कॅनॉट बी शेकन एंड दीस कॅनॉट बी ब्रोकन. इट इज लायक नो एकल्याक कितें जाल्यार दुसरो आसतलो. दीस इज द एंड लायन. आय वॉन्ट टू से की युनायटेड वी स्टँड एंड युनायटेड वी आर फॉर गोवा. आनी आमचे कोणी क्रिटिसायज करूं, कितलेय व्हिडिओ काडूं, कोणी तांकां पयशे दिवं, आमचे कितें उलोवपाक, कितें टार्निश करपाक जावपाना. कित्याक आमी समज झगडल्यार आनी आयज आमची केसीस आसा आनी म्हजी स्पेशल सांगूंक सोदता, ह्यो लोकां खातीर आसा. म्हजी एक केस कितें तरी म्हजी पर्सनल ना. सो दीस फायट वील कंटिन्यू. द BJP government cannot suppress my voice. They will never. Pratima has been there into politics and activism for the last 28 years. I will always stand for truth and for Goa and Goans. देव बरें करूं. आता आयज प्रतिमान सकाळी अरेस्ट केले तेंच्यांनी. आता जाला कितें, एक्टिविस्ट म्हटले पॉलिटिशियनांच्या गळ्याक लागलेले एक हाड जाल्लेले आसा. ते हाड ते काडपाक शकना. ते 8 जाणांक इकते घेतले, पूण आतां एक्टिविस्टांक कशें इकते घेतले? नांव पिड्ड्यार करतात, कातारां म्हणपाक लायतात, कितें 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 करूंक ना कितें. पूण आयज प्रॉब्लम मेन जाल्लो आहा एक्टिविस्ट. ऑपोजिशन ना. ऑपोजिशन जर आसलेलें न्हू जाल्यार प्रतिमा खातीर धांवन येतले आसले. कित्याक सांग, प्रतिमा काँग्रेसीन आसले त्या टायमाचेर, ज्या टायमाचेर तेजेर केस चल्लेली. कितें तेंच्यांनी देख दवरपाक जाय आसलेलो की आमच्या काँग्रेस पार्टीक ते वावरला.
आनी थंय वावरला आनी तेणी केसी घेतल्या म्हणून सगळ्यान पयलीं काँग्रेस प्रेजिडेंटान हांगा येवपाक जाय आसलो म्हाज्या हिसपान जालें हां कितें तुमकां कशें दिसता तें म्हाका खबर ना पूण हांगासर कोण येवं ना येयले कोण एक्टिविस्ट येयले आनी एक्टिविस्ट कित्याक येयले तर आमकां खबर आहा की आमी एकामेकाक सांबाळून जर रावले न्हू जाल्यारूच आमी जगोंक शकता नाल्यार हे राजकारणी आमकां काबार करतले कळ्ळें तुका आमकां सपोर्ट करपाक कोण लोक सुद्दां येवचे ना आमी कितलेंय बरें केलें न्हू कितें आमच्या मरणाक सुद्दां लोक येवचे ना हे उगडास दवरा फादर बिस्मार्काक कितें केलां तें आमी पळयलां कळ्ळें तुका ताका न्याय मेळ्ळो ताका न्याय मेळोंक ना कितें केस सुद्दां हेची अर्दवट सांडली सारकी आनी बाबडे की मॉर्गान कितलो तेंप रावचो पडलो तेंय आमकां खबर आसा कितें सो आयची जी सत्य परिस्थिती आहा एक्टिविस्ट निस्वार्थपणान काम करता आनी निस्वार्थपणान काम करता म्हणून हे ताका फळ मेळटा आतां तुका बीजेपीन वचपाक जाय गो जाय ना ते येवचे ना खंय तुमच्या वांगडा ते बीजेपीन कशे येवचे ना घाला म्हणटा केसी कितले फोंडांक घाला म्हणटा आमी कशे येवचे ना म्हणटा सो आयज आमी सगळे हांगा एक जाले आमचे एक दुसरे एक्टिविस्ट आहा माजोड्डेचे बाय फिडोल पेरेरा म्हणून तेणी आमकां फोन मारून सांगलें की तुमी सगळे जाण ये म्हणून ते मातशें ताका येवपाक मातशें ते बिजी उरले कितें म्हणून आयज आमी सगळे जाण हांगासर एक जाले बाकीचे संजय बर्डेनूय म्हाका फोन केल्लो हांवें म्हटलें तूं येवं नाका आमी हँडल करता म्हटलें कांयच टेन्शन घेवं नाका हे बारीक म्हटलें बारीक सगळे जर एक्टिविस्ट एक जाले आनी बेश्टे जर टायमपास करपाक कित्याक आतां आमकां पर्वरी प्रोटेस्ट आहा आनी म्हाका डावट कितें आसा जाणा पर्वरी प्रोटेस्ट आहा तेची आमी मॅसेज काल व्हायरल केल्या आनी तो प्रोटेस्ट हायजॅक करपाक कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट देव काप्रेश्वराचें झाड आनी देव काप्रेश्वराचें देवूळ वाचोवपाचो जे आयज भारतीय जनता पार्टी वाचोवपाक सोदिना ते एक्टिविस्ट वाचोवपाक सोदता गांवांतले लोक वाचोवपाक सोदता म्हणून आयज डायवर्ट करपाक ताका अरेस्ट केला काय म्हाका जाल्यार दिसता देव बरें करूं दुसरें कांय वेगळें घडना आमकां जेन्ना कॉल आयलो एक्चुली फॅमिलीक घेवन एक आयतार मेळटा म्हणून भायर बसलो तेन्ना जेवणाक बसलो थंयसर फोन आयलो फिडोल बायचो आनी म्हणपाक अशें घडलां हांवें म्हणलें प्रायोरिटी ती आसा हांव भायर सरतना येता प्रश्न हो येता की राम नाम सत्य हें आनी आयजूय सांगता तुका हांव राम नाम सत्य हें रावण नाम सत्य न्हू हो सरकार जो आहा पळय रावणाचो चल्लेलो आहा आनी रावणाची कॅम्पेन करता आनी रावणाचें नांव सत्य म्हणून सांगता ते आमकां पूण आमी राम नाम सत्य हें म्हणून ताका लागून ते कंप्लेनी घालता आज कंप्लेन कोणाचेर घातलेली आहा एक क्रिस्तांव बायलेचेर घातलेली आहा तोंडांतल्यान तेजे राम नाम सत्य हें म्हणून म्हणल्यार बीजेपी सरकार रामाचें नांव सत्य म्हणना रावणाचें नांव सत्य म्हणटा रावण चलयता फुल्ल भारत हें क्लियर कट केल्लें आहा दुसरी गजाल आयज जेन्ना हे उलयता पळय तेन्ना हांव विचारूंक सोदतां की म्हाका एक सांग रे रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट जालो म्हणून हो विशय म्हणटा पळय रिलिजियस सेंटिमेंट्स हितून कसलो हर्ट जालो रे रिलिजियस सेंटिमेंट्स तेन्ना हर्ट जावपाक जाय आशिल्लो जे सो कॉल्ड बीजेपी एजंट जे आहा पळय ते भगवा घालून कपडे घालून आपूण सो कॉल्ड हिंदू म्हणून सांगूंक सोदता पळय यांचे हिंदुत्व आहा पळय यांचे सेंटिमेंट्स आहा पळय ते तेन्ना हर्ट जावंक ना जेन्ना दिगंबर कामतीन आपल्याक महालक्ष्मी देवीचो प्रसाद दिवन महालक्ष्मी देवीन सांगलें खंय ताका की लोकांची मारात वोटरांची मारात आनी बीजेपीन वचा म्हणून वोटरांची मारात वोटरांचा घात घेयात पूण तूं बीजेपीन वच कोणी सांगला महालक्ष्मी देवीन सांगला महालक्ष्मी देवी तुका ही नाटकां करपाक लागून तुज्या पयशांक लागून महालक्ष्मी देवी तुका प्रसाद दितलो रे हा म्हळ्यार तुवें आमच्या देवांक तुवें आमच्या देवींक वापरलें मरे पोटाक प्रसाद लायता पळय आपल्या खोशयेसाक लागून लायता दिगंबर कामतीक सांगूंक सोदता तुज्या फोटिंगपणाक लागून न्हू लोकांक लागून न्हू देवाक जेन्ना प्रसाद लायता पळय तेन्ना तो प्रसाद लायिल्लो आनी कितें उतर दिल्लें आमी आमच्या शेजाऱ्याच्या भावाक सांगना मरे आनी तूं जगाक सांगता तूं गेला महालक्ष्मी देवीक लागून न्हू तूं पोटलो भरपाक लागून बीजेपीन गेला हें सांग लोकांक सांग आनी ह्या टायमाचेर खंयच्याच मडगांवकारांचो सेंटिमेंट्स हर्ट जावं ना महालक्ष्मी देवीचो अपमान केला मराणे वो आपल्या पयशांक लागून गेला मरे वो देवीक लागून खंय गेला रे वो देवीचें नांव घेवन फुडें देवीचें रूप दाखयता आनी वो एक्चुली पळोवपाक गेला न्हू महाभारतान आशिल्लें रामायणानूय आशिल्लें दुसरें रूप घेवन येता म्हणून हे रूप जे रावणाचें घेवन येयल्लें आहा हे सगळे जे बीजेपी सरकारान लिडर आहा पळय हे रावणाचें रूप घेवन आसा खऱ्या रामाचें रूप आनी खऱ्या रामाचें पावलां आमी चलता तुमी बोगस आनी तुमचे सेंटिमेंट्स हर्ट आयज जावचो ना काप्रेश्वर देवाचें देवस्थान मंदिर वही बनेगा कोण म्हणटाले रे
कोणाचो प्रोपोगंडा आलो रे मंदिर यही बनेगा जाल्यार काप्रेशिवराचे देवूरूच थंयच आसपाक जाय थंयसर हाडपाक जायना जाल्यार आयज तुमी मोडपाक लागून कितें भोंवता रे आमचे एक्टिविस्ट आनी बाकीचे जे भंडारी समाजानी ते देवाचे हे जे आसा पळय संघटन आहा पळय ते नितीन गडकरीक सुद्दां मेळोन येयले मरे तरी सुद्दां आयज ते वडाचे झाडां कोणा काप्रेशिवर देव आसा पळय ताका तुमी थंयसर रोड वायडनिंगा लागून सायटीक उडयता मरे सायटीची प्रॉपर्टी सेफगार्ड करपाक म्हणल्यार हेतून क्लियर कळटा तुमचे सेंटिमेंट्स कांय हर्ट जायना हे सेंटिमेंट्स हर्ट जाता पळय हे सेंटिमेंट्स फक्त लोकांचे हर्ट जाता आनी आयज जेन्ना लोक जेन्ना म्हणटा पळय प्रोटेस्ट करता पळय तुमच्या हागे तेन्ना तुमी बेस्ट रंग लायता कोणाचें लग्न जाता देवाचेर तुमी मरे एक्चुली हिंदू मेजॉरिटी आसलेल्या कारणान मरे हिंदूचे कवर घेवप आनी आमी हिंदूचे राजा अशें म्हणून सांगता तुमी राजा न्ही बाबा तुमी चोर एक नंबर तुमकां राजा म्हणूंक शकना आनी आमी क्लियर कट सांगताय हिंदूचो धर्म वाटोवपा खातीर तुमी एजंट कोण न्हू आनी तुमी देवाक वाटोवपाक लागून तुमकां एसेंब्लीन धाडलेलें ना पार्लमेंटान एसेंब्लीन धाडलेले आसा लेजिस्लेट करपाक लोकांक लागून धाडलेले आसा देवांक राखपा खातीर तुमी कोण न्हू रे आनी देव आमकां राखता मरे तूं कोण रे दिगंबर कामत कोण रे प्रमोद सावंत कोण रे प्रमोद सावंताची बायल कोण रे राजा बाबू कोण रे तेलंगणाचो तो कोण रे हांगासर सांगपी तुमी राखपी कोण न्हू तुमी हांगासर मरे एक्चुली हिंदूचे कवर घेवंक सोदता मेजॉरिटी लोकांचे आनी वोट घेवपाक सोदता आनी कांय ना तुमकां कोणाचेच पडलेले ना हांव क्लियर कट सांगूंक शकता परत सांगूंक शकता राम नाम सत्य है राम नाम सदांच सत्य उरतले तुमच्या चोरांक लागून आमी उलोवपाचें बंद करपाक ना सगळें म्हणा रे राम नाम सत्य है आता कळ्ळें मरे बीजेपी सरकार प्रमोद सावंत सरकार हे तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता आनी आयज जितले हिंदू भाव आसा पळय तांकां हांव सांगूंक सोदता जे भगवा रंग घालून भायर सरता बीजेपी सांगता तेन्ना जाल्यार ते तर आयज थंयसर काप्रेशिवर देवा कडेन तर तांचो ते दिश्टी पडना जाल्यार आयच्यान तांकां टॅगलायन मेळटली हे बीजेपीचे दलाल हे हिंदू न्हू हिंदू खरे हिंदू पळय हांगासर उबे आसा खरे हिंदू काप्रेशिवराकूय उबे रावतले काप्रेशिवर देवाकूय उबे रावतले खरे हिंदू महालक्ष्मी देवीकूय उबे रावतले खरे हिंदू रामाकूय उबे रावतले खरे हिंदू छत्रपती शिवाजी महाराजाकूय उबे रावतले तुमी एजंटगिरी करपाक लागून उबे रावपाचें ना आनी क्लियर कट सांगूंक सोदता असले काम करपाचें बंद करा हॅरेसमेंट करपाचें बंद करा दिगंबर कामतीक सांगूंक सोदता तुका क्लियर कट सांगूंक सोदता तुझे जे एजेंडा आहा पळय ते सगळ्यांक खबर आहा तुज्या सरकार चलयता आसतना 2011चो बाळी आंदोलनाक तू चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना 2 भुरग्यांक एसटी कम्युनिटीक जोडोन मारलेले आज पर्यंत जस्टीस मेळना तू चीफ मिनिस्टर आशिल्लो यू वॉज अ चीफ मिनिस्टर आयज तुका घेतलेलो आहा थंयसर बीजेपीन पटल्याक लागून आनी आयज बीजेपी पेरगांव घालता थंयसर तुमी क्रिमिनल मरे जाले मरे तुमी खंय सोडलेले आसा सो आयज क्लियर कट सांगूंक सोदता आमी फादर मिसमाकाक मारला म्हणून आयज एक्टिविस्टांचेर एकट्याचेर तरी हे गेला एकट्याचेर हात घालीत न्ही सगळे जाण जमतले हा सगळे जाण जमतले आनी फालतूपणा करपाची बंद करा तुमचे एजंटगिरी जे तियात्रिस्ट पयशे दिवन मुखार काडटा पळय सो ते आमकां फरक पडना पूण एक गजाल सांगता तुमकां एक एक्टिविस्टाक जर तुमी टार्गेट करपाचो प्रयत्न केलो बरें जावपाचें ना बेसिकली इन शॉर्ट प्रमोद बाब सावंता एकूच सांगत हांव तूं एश कोन्न एक्टिविस्टांक डायरेक्टली जावं इनडायरेक्टली डोंट टार्गेट एक अ गूड स्टेट इज अ स्टेट वेर वॉयसीस कॅन बी हर्ड आनी देर इज अ सेईंग जे प्रदेशान एक्टिविजमाचो आवाज बंद करता दॅट मिन्स दॅट स्टेट इज इन डॉल्ड्रम्स एक्टिविस्टांचो आवाज कोणूय बंद करता जे स्टेटीन तो जावं मुख्यमंत्री जावं तो गव्हर्नर जावं कोणूय मंत्री जावं एक्टिविस्टांचो आवाज बंद करप इज द लिटमस टेस्ट दॅट अ स्टेट इज नॉट फंक्शनींग प्रॉपरली आनी तूं जेन्ना एक सीएम म्हणून वयतलो हे लक्षांत दवर की असले नाका बिकॉज दीस वील बी बॅड फॉर द डेमोक्रेसी द होल गोवा वील रिमेंबर डॉक्टर प्रमोद सावंत एज द मेन डिक्टेटर ऑफ दीस सेंच्युरी आनी जाता ते भाशेन आमी सगळे एक्टिविस्ट वॉटेवर कोणें कितें सांगू कम वॉट मी जेन्ना जेन्ना जाता वी वील बी देर टुगेदर आमी खंयच्याच एक्टिविस्टाक टार्गेट करूंक दिवचे ना देव बरें
हांव आयज मिटिंगेक आसलो ओल्ड गोवा आनी बाय फिदल पेरेरान कॉल केलें की प्रतिमा अरेस्ट केला म्हणून हांव एक सरप्रायज जालो. आयज संडे आनी प्रतिमा ह्यो क्रिमिनल न्हू. सगल्यांक आख्ख्या गोंयांक ते भोंवता सांबाळपाक, गोंया सांबाळपाक आनी इंडिविज्युअल कोणाक टार्गेट केला कोणाचे केस येता ते लिगून आनी तेका आयच्या दिसा संडेच्या दिसाक अरेस्ट करपाक कितली गरज पडली. व्हडले व्हडले क्रिमिनल जाले, लोकांक सोडले पळय, पुलीस डिपार्टमेंटांतले सोडले, तांकां हाडचे पडले. ते पुलीस सोडटात, पुलीसूच सोडटात. सोडूंक ना रे पळयले पळयले एस्कॉट रे ओला सर्वीस. सोडले. आनी प्रतिमा जे गोंयान आहा एक एडवोकेट बाय प्रोफेशन, सोशल सर्वीस. आनी म्हाका एक दूख लागता, ज्या पार्टयेक लागून ते झगडलेले त्या पार्टयेचें नांव वयर काडलेलें, त्या पार्टयेच्याच मनीस आयज फुड्यान ना. ती जाल्यार नांव घेवन आतां काँग्रेस. आयज काँग्रेस आयज म्हणलें की एका उतरान आख्ख्या गोंया भर येवंक जाय आसलें, पूण तें ना. आमी एक्टिविस्ट जायते आमचे हें आहा, एक आमी घेवन येता, पूण तें सदमाचें आमगे डिवायड ना. सगळे एका टायमाचेर डिवायड केल्ले केन्ना फादर पिस्मकाच्या टायमाचेर डिवायड केल्यार तेजो जीव घेतलो. पूण तें आमी जावपाक दिवचें ना. आतां हिंगा कोण कितें केल्यार आमकां रोखडेंच कोता, त्या टायमाचेर मातशें स्लो आसलें. पूण तें आतां उगडास दवरचो आनी एक्टिविस्टांक आमकां टार्गेट करचें ना. आमी सगळे एक. देव बरें. हांव एना ग्रेशियस. आयज आमचे ने एक्टिविस्टान एक कॉल दिले की प्रतिमा त्रासान आसा आनी ताका अरेस्ट केला. तर हांव विचारूंक सोदता, हांव रायबंद्रासान मारगांव आयला प्रतिमांक लागून, कित्याक ते एक सगळ्यांचे कॉजाक लागून सदांच उबे आसता. आतां रायबंद्रा एक सायबर क्रायमाचें ऑफिस आसा, जंय लेटस्ट हॉटेस्ट न्यूज आसा की एक एक्यूज पडोन गेला विथ द हेल्प ऑफ अ पुलीस. एंड द व्हिडिओ इज ऑल आउट, इट इज व्हायरल. आनी जे त्या लॉकरांतल्यान भायर काडपाक एकलोच पुलीस आसलो ड्युटेक, वो तेका आनी कोण आसलेले बागार पयशे खातीर ताणें ताका काडलो काय, वो वयलो प्रेशर येवन ताका काडलो काय. आनी ती मेथड डायवर्ट करपाक लागून प्रतिमा हांगा अरेस्ट केल्या. फकत एक्टिविस्टान ती मॅटर सोडून आनी पोरवरी मॅटर सोडून संडे जावन ताका अरेस्ट करप कित्याक लागून? कितें चोरलें तेणें, कोणाक नागोयलें तेणें, वो कोणाक त्रास दिले तेणें, ते गव्हर्मेंटान सांगचें. हांव एकूच विचारता, राम राम सत्य हे आझाद मैदानाचेरूय हांवें हाचे मिनींग सांगलेले आसा. राम इज द नेम ऑफ द गॉड अँड राम इज द ट्रूथ. आतां हांवें एक बरें एक जाणकाराक विचारलें, ह्या वर्डाक जोरी तर प्रतिमान बाय अशें म्हटलें की राम नाम सत्य है, जाल्यार वॉट इज बॅड इन दीस? जेन्ना सुभाष वेलिंगकरान गोंयचो साहेब नो म्हूण सांगलें, ते मोडे म्हटले, तेन्ना आमची कावजां सेंटिमेंट दुखोवंक ना. जेन्ना हिंदू एक वडाच्या झाडाक साल्वार करूंक सोदता, तेन्ना ते हिंदुआंचे सेंटिमेंट्स दुखोवंक ना. आनी अरेस्ट कर मरे ते गव्हर्मेंटाचे मनशाक जे कातरूंक सोदता ते, तांकां कित्याक अरेस्ट करिना? दुसरें, हांवें एक बरें जाणणाराक विचारलें, प्रतिमा बाय कित्याक ह्या वर्डाचेर अरेस्ट करूंक सोदता? तो तेणें सांगलें, तेणें स्कूटर एका निशणेर दवरला म्हणून आनी धवो कपडो घातला म्हूण दॅट हर्टेड देम. अरे बाबानो, that scooter is not a human being to hurt you all. It is because it has killed a petrol rakes, and which a common man cannot afford. This was what she wanted to show, that Ram Ram Satya hai for that scooter, because no one can ride the scooter now. आणि ते भाशेन तेणेन एक डेलिगेशन घेवनूय ते ओला स्कूटरीक लागून गेले, तेन्ना कांय उठोवंक ना कोण. हां, इतलो लोक ते ओला स्कूटराचे आतां आमी राम राम सत्य हे करपाचें आतां. पूण हांव एक जे सांगता न्हू, हे जे प्रतिमाय बाय भोगता सवंटाक लागून,
आनी कसले एक्युजाक लागून ताका बेश्टे बगार टार्गेट करता नो असलेल्या कारणांक लागून आनी आमी एक्टिविस्ट केन्नाच उगी रावचे ना प्रतिमाचे असले एक्विजिशन घातले तेन्ना आनी जोरी तर ताका एरेस्ट करता जाल्यार हांव मागता सरकारा कडेन आयज हांव म्हणटा राम राम सत्य हे म्हणून म्हाकाय एरेस्ट कर प्रतिमाच्या बरोबर हांव भियेना मागता सगळे एक्टिविस्टाक जे कोणशांनी आसा एकठांय जायात आनी प्रतिमा बायक एरेस्ट करपाचे बंद करात कित्याक आयज प्रतिमांक फाल्यां आमकां देव बरें करूं I'm a Sheikh activist. A very good evening to you for everyone. हांव म्हज्या फ्लॅटान हांव म्हाका कळ्ळें की प्रतिमा इज बीन अरेस्टेड थ्रू वन ऑफ माय फ्रेंड फ्रॉम आरांबोल मिस्टर वॅलरी हांव धांवन येयलो कित्याक बिकॉज टू सपोर्ट प्रतिमा एंड प्लस टू सपोर्ट एवरी वन ऑफ आवर एक्टिविस्ट सो अगेन एज मिस्टर दिस वन Anthony has said, stop harassing, stop targeting activists. We all are one, okay? And you please, देवाच्या नावार आणि कोणाच्या नावार don't do the राजनीती. Please, रामजीचे नावार असो, कोणाचे नावार असो, कितें असो. Again, I'm telling you, this is a very cheap publicity. We all are there. We all are with Pratima. कोणाचे प्रॉब्लेम जाय, कितें जाय, Pratima is front. कोणा आनी कितें जाल्यार प्रॉब्लेम प्रतिमा इज ऑल ओवर गोवा खंयसर तेंचे काय ते सावथ गोवा नॉर्थ गोवा कितें सो प्लीज हांव मागता सीएमा कडेन वीथ स्टॉप हॅरेसिंग एक्टिविस्ट वी ऑल आर वन आनी हांव लोकांकूय मागता आमकां सगळें पाठोवपा दी टू सपोर्ट अस टू मेक अ इश्यू एंड टू सपोर्ट अस प्लीज अद्याक मागता आनी सगळे एक्टिविस्ट मागता सगळे एक जावन प्लीज सपोर्ट प्रतिमा फॉर दीस अरेस्ट Okay, thank you very much. Good evening. माझे नाव सुकुर मिनेझस. I have come all the way from Panjim to support my dear friend Pratima Coutinho, whom I have been known for over a decade. In the decade that I have met her, the decade that I know her, I have never known her to abuse her position for religious purposes. She has never created a division in the society on religion. She has taken up the issues, whether it concerns the Hindus, whether it concerns the Muslims, whether it concerns the Christians or any other community. For her, what matters to Goa, what matters to the community is more important than using that yardstick of using religion. She never has the need to use the religion as a yardstick. Her name is Pratima. Do you know what Pratima means? Pratima means first, who takes the first step. She is a combination of Pratima and Coutinho. So she is an amalgamation. You can say the Hindu amalgamation through the name Pratima and the Christian amalgamation through Coutinho. She really means the real India, the real Goa. She has fought for Goa for n number of times. Even now when she meant whatever is the case made against her for the usage of Ram Naam Satya hai, actually the slang used everywhere it is used is only when we meet the end. Nothing is going to happen beyond that. She used this context only when an ordinary person, the rates of the fuel, the price of the diesel and the petrol could not be affordable to the common man. It means the common man was at his dying end because the prices were so high. And the rates, as they increase, the essential commodities also increase, price increases. So when she took up the issue of common people through this usage, which is commonly used in whenever this type of things happen, you should not make it a case to take up the issue. Take up the issue. You want to take up Pratima, take up the issue. But why take it on Sunday? She is running away. Does she have that R15 Yamaha? You will
She be there on the bus stand there. No, she will always be in Goa. Please don't do it. I request the government. Please consider that this is unfair for her. I request all the people in Goa. Pratima has taken up the issues of common man, of the common woman and children. I want all of you to come forward, support Pratima. She needs your support. We all activists. Actually, I was informed by an activist, a very young activist called Fidol. Fidol, because of her busy schedule, is not able to come with us. She will be also joining us shortly. Yeah. She is also on the way. She'll join us shortly. Please believe, if Goa is saved, if Goa is what it is now, it is only because of the timeless effort, energy, perspiration, sweat and the jail time and the court time that the activists are taking up for the cause of Goa. They are taking it for Goa. They are not taking up for the individual self. They are not taking up money. There were some people who said, activists, you can buy them. Perhaps. I do not know why he was so concerned about voicing that out. I do not know whether he had that experience, first-hand experience, and he would accuse my good friend activists of being involved in this carrying of the money bags. No, I don't believe so. I have known these people for such a long time, and I believe they are honest and true to the calling. They have a calling to support and come in for the good of Goa. Thank you so much. इतलें सांगपाचें आसा रामान जशें म्हणलां तशें रामान सांगलें पळय तें म्हाजे तकलेन आतां आय वॉज विथ ऑल इन टू दीस अरेस्ट 5 hours अरेस्ट हाव इट इज बट वेरी गुड पॉयंट ताणें काडलो की जेन्ना गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स सपोज गोंयकाराचे जावं ते हिंदू कॅथलीक मुस्लीम तांचे जेन्ना ह्या मिनिस्टरांनी हाय लेवल मिनिस्टर्स इतल्या वर्साच्या आमदारांनी जेन्ना आमच्या बांबोली उर्सा कडेन वचून प्रॉमिस घेतिल्ली देवळांत वचून प्रॉमिस घेतिल्ली दर्गांत वचून प्रॉमिस घेतिल्ली की आमी घात मारपाना आनी बिट्रेड सो त्यांनी लाखां लोकांचे त्यांनी बिट्रे केले सेंटिमेंट्स पूण गव्हर्मेंटाक तें दिसती पडना बिकॉज गव्हर्मेंट वॉन्ट्स दॅट ओन्ली सेकंडली सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून जेन्ना हेणें सांगलें तशें बाय एनान देखून उलयला तशें आनी मारियानान देखून सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जेन्ना त्याने वेलिंगकरान एक स्टेटमेंट काढलो की DNA करपाक जाय ते मडे असले न्यू स्टेटमेंट केले आणि इतले जावन तिकून आतां एक्सपोजिशना टायमार तिकून ताणें खंय तरी स्टेटमेंट केले आनी आमी उलो मारलो तेन्ना हजारांनी लोक घरा आयले रस्त्यार हजारांनी लोकांचेर तुमी केसीस केल्या पूण तो आयज सुसेगत आसा ताका अरेस्ट करूं ना आयज प्रतिमाक अरेस्ट केलें आय थिंक दीस इज डिविजीव पॉलिटिक्स पोलरायझेशन इज गोईंग ऑन बिकॉज आय हॅड गिवन अ कॉल एंड इनोसंट पीपल हू केम ऑन माय कॉल हॅव बीन टार्गेटेड टुडे बट वेलिंगकर वॉज एस्कॉटेड बाय द पुलीस ही वॉज वेन ही केम लेविशली सर्व कारान येयलो हसलो आनी एकूच सेक्शन लायलें आनी आमचें कित्याक रे बाबा हें कोणाक लागून रे ताणें एक्चुली सेंटिमेंट आमचे गोंयच्या साहेबाक लागून हट केले सो हाजेर पडून येता की टार्गेटींग चल्लेलें आसा आनी खरें कोण हें करता तो आय एम नो कोणाचें वायट मागना हांव हें देवाचेर सोडटां हें सिलेक्टीव टार्गेटींग जें सरकार करपा लागली आमचो मडगांवचो आमदार आसा आनी सगळे BJPचे आसा पळय हे सिलेक्टीव जे करपा लागले म्हाका हें करपाक न्ही सप्रेस हांव तांकां देवाचेर सोडटा आनी हांव बरें आनी वायटूय मागना देव कितें आसा तो पळोवन घेतलो इतलेंच म्हणून हांव देव बरें करूं ना तुम्ही टार्गेटिंग म्हणून सांगला कोणाचे डाऊट आहात कोण टार्गेट करता तुमकां हांवें डायरेक्टली 10 फावटी नांव सांगलें